ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वराच मूठ चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे परजोळार उजवाड सर्गीचो आमचो देव आमचेर मागयता सोमेस्ता लागीं आपयता आपणाचे भोंवती जमयता परजोळार उजवाड सर्गीचो आमचो देव आमचेर मागयता सोमेस्ता लागीं आपयता आपणाचे भोंवती जमयता परमेश्वराच मूठ चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वराच मूठ चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे जिवासनारा जागा बेरा रासवडगी आपली चलयना प्रितीच्या भुरग्याक एकठांयता जण एकल्या कोपान वेगयता शिवासनारा जागा बेऱ्या रासवडगी आपली चलयना प्रितीच्या भुरग्यांक एकठांयता जण एकल्या कोपान वेगयता परमेश्वराच मूठ चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वराच मूठ चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे साष्टांगिताच्या पायाशी नमस्कार ताका करूया भावार्थान मोगान विश्वासान प्रीतीवून देवाक वंदुया साष्टांगिताच्या पायाशी नमस्कार ताका करूया भावार्थान मोगान विश्वासान प्रीतीवून देवाक वंदुया परमेश्वर राजवट चलयता ताचें राज सगळेंच मोगाचें भावार्थान विश्वासान मोगान आनीक एक सांजे दुनिया तुज्या पांयाशी आमी धांवून आयल्या तुजे राजवटकेचो भाग जावं तुझें राज आमकां मागून घेवून ह्या तुज्या राज्याचे भागीदार जावं सगळें आमचें काळीज मन कूड आमचे लागीं आसा तितलें तुज्या पांयाशी आमी घेवन धांवून आयल्या ह्या भोव पवित्र संस्कारान दुनिया तूं खरेपणी हाजीर आसाय सगळो विश्वास आमी दवरता खरेपणी
खरो जिवो जेजू ह्या भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार हाजीर आसा. दोळ्यांनी पळयोवन आमी सोत मानता दुनिया आनी ह्याच विश्वासान सगल्या मनान सगल्या काळजान सगल्या बळान आनी सगले सुक्तेन आमकांच तुज्या हातान घालून आमी तुका पोरनिपाट आनी नमस्कार करता. Yes, Lord, we believe that you are truly present in the most blessed sacrament. And we run to you to adore you, to worship you. आमची मान भागावन ह्या वेळार आमी सगळीं आमच्या दोळ्यांक दिसती पडटल्या ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतान आमच्या सोम्या जेजूक नमस्कार करूया. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. Law of the land. कायदो आमचे धर्तरेचो. Let the Lord decide the law of the land. आमच्या धर्तरेचो कायदो समूर्त सोम्याक थारावून दी हो आयचो विशय. आमच्या राज्यान आमचे धर्तरेक आमचे भुंयेक आमच्या देशान ह्या संवसारान जायते तरेचे कायदे आसात. भोव करून आमकां भारत देशान रावतल्या नागरिकांक आमचे भारत देशाचे संविधान द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आनी ताका लागू जातली जी कायद्याची विधां आसात आमच्या धर्तरेची समर्थ चलयता. The Constitution of India and everything that is related to it guards and guides the law of the land for us Indians. दुनिया आयज तुज्या पांयाशी आमी आयल्या तेन्ना हो कायदो तुज्या पांयाशी दवरूंक सोदता. सगळे तरेचे कायदे जे आमी पाळूंक जाय, सगळे तरेचे कायदे जे आमचे पासत थारायिल्ले आसात, सगळे तरेचे कायदे जे कांय कारणांक बदललेले आसात, एमेंडमेंट केल्ले आसात, हे सगळे दुनिया तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. हे सांजे तुका नमस्कार करूंक आमी आयल्या तेन्ना ह्या कायद्यांक लागून आमच्या जिविताचेर जातलो प्रभाव, the influence of the law of the land on our personal lives, we bring to your feet, Lord. तुझ्या पांयाशी आमी ते हाडटा. हे सांजे तुजेशी आमी धांवन आयल्या तेन्ना दुनिया तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. सगळे जे ह्या समर्थीचे राखणदार, घडणार आनी पाळणार आसात तांकां we bring to your feet, Lord.
all the guardians of the law of the land, all the promoters and formators of the law of the land, all the people, those who follow the law of the land. तुझ्या पांयाशी दुनिया आमी हाडटा. तांकां सगल्यांक दुनिया मानून घे. तांकां सगल्यांक तुज्या हातान धर. तांकां सगल्यांक तुज्या पांयाशी आसूं दी. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो देव. तुकाच सगलो नमस्कार आनी महिमा वाखाणणी फावो. ह्या वेळार जे सुवातेर आमी आसा, जावं थोडे जाण आमी ह्या वेळार हरशीं तुज्या पांयाशी आसा, तशें जायतीं जाणां आमची भाव भयणां आपआपल्या घरांत रावून, पयस पयस रावून दुनिया ह्या भोव पवित्र संस्कारान तुजी भजवण करतात आनी सगळे आमचे कायदे आनी कायदे घडपी आनी कायदे पाडपी तुज्या पांयाशी दवरतात. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो धनी, तूं आमचो गवणी. तूं हे स्वामी, तूं चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जहाँ जहाँ है हरियाली, वहाँ मुझे तू ये चला. जहाँ जहाँ है हरियाली, वहाँ मुझे तू ये चला. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू ये चला. जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू ये चला. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू ये चला. जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू ये चला. तू है स्वामी, तू
समर्थ कायदो आमचें जिवीत एके शिस्तीन सांबाळटा. The law of the land lends discipline to our lives. What is this law of the land? हे भुंयेचो कायदो, ही भुंयेची समर्थ कितें, कसली, खंय तावन आयल्या ती. घडये आमच्या पुर्वजांनी ती बरे भशेन चिंतून नियाळून घडून हाडल्या. घडये ती समर्थ आमी खाशा हे सृश्टींतल्यानूच शिकल्या. द लॉ ऑफ नेचर, maybe the law of the land has flown from the nature itself, from the land itself. Maybe our ancestors have sat together, thought a while, meditated on it, and decided the law of the land. घडये आमच्यान म्हणूंक जाता हो आमचो भुंयेचो कायदो, भुंयेची समर्थ देवा कडली आयल्या. The law of the land has flown from God himself. जरी वेगवेगळे धर्म देवाचेर आमी सत मानता आनी देव आमची पावलां राखून दवरता म्हूण मानता, जाल्यार भोव करून आमी क्रिस्तांवां जेजू आमचो सोडवणदार, आमचो सोमी म्हूण मानून घेता तेन्ना देवीक कायद्यांतल्यान आमचे कायदे आयल्यात अशें समजून ते पाडूंक तयार आसा. देवा कारगां, दिनवास, महिमा ह्या कायद्या वरवीं आमचें जिवीत राखलां, सांबाळलां, निठायेर दवरलां. ह्या कायद्याची घडी आमकां जायतो फायदो जाला. हो घडी आमी जायते पावटी हो कायदो मोडला. घडये जायते पावटी दुसऱ्यांकूय शिकयल्यात कायदो सांबाळूंक. हो जायते पावटी दुसऱ्यांक आमी कीड लायल्या कायदे मोडूंक. हे मतीन दवरून ह्या वेळार आमचो नियाळ फुडें व्हरुया. आमचेच जिवीत आनी आमच्या जिविताक लागतले कायदे आनी तातूंतल्यान येतलो फायदो इल्लोसो वेळ ओगीच रावन जेजूच्या पांयाशी दवरुया. उबार तुजें मन, तुजें काळीज, तुजो घोराबोत, तुजें राज्य, तुजो देश, तुजो संवसार. वर्तो देव तो ह्या वर्त्या देवाच्या पांयाशी तें उबार ओगेपणान तुजें मन देवाक उक्तें कर. Let the Lord decide the law of the land. आमची भुमेची समूर्त सोम्याक थारावंक दी. Laws, regulations, rules
ल्हानपणींतावन आमी शिकत आयल्या जायते भाशेचे कायदे, जायते भाशेची समूर्त, भोव करून सृश्टी उद्देशी laws to conserve and preserve the heritage, the culture, the nature. आयज मनशाची आस असले परिस्थितीचे पावला की आमकां पयशा बगर कांयच दिसती पडना. आनी त्या पयशाचे फाटी आमी धांवता तेन्ना आमकां लॉज, रुल्स, रेग्युलेशन्स हांची कांय पर्वा लागना. अनलेस वी आर कॉट, वी डोंट फील गिल्टी. बोगस सोम्या हे दुडवाचे, गिरेस्कायाचे, पयशाचे आनी नांवाचे आशेन आमी जायते कायदे मोडले. सृश्टीचें जायते निसंतोण केलां. जायते कायदे मोडल्या, फटयल्या, वो गोडे दुसऱ्यांक कुस्सा लायल्या कायदे मोडूंक. आनी जेन्ना एक्टिविस्ट आनी हेर बरे मनीस हाचे वयर आवाज उबारता तेन्ना आमी कायदेच बदलल्या. We have changed the rules, we have changed the laws. कसली म्हूण आसा आमकां. Or we have bribed. आमचे पुर्वजांनी केल्ले हे समूत, these laws, काय बरे तरेन तुवें दिले जाणवायेन, जाणवायेच्या उद्देशीत ताणें हे समूत बरयलेले. पण आयज आमी कितें करता? कायदे पाडिना, कायदे बदलता. लॉज आमकां. वी आर ग्रीडी, वी आर सेल्फिश. आमी येतात ते पिळगेचे चिंतिना जे परी आमच्या पुर्वजांनी आमचें चिंतलेले ते भशेन. चार दिसाचो संवसार. फाल्यां आमचे बरोबर कोण आसतलो वो फाल्यां आमकां पळोवंक लेगून मेळटलो जाल्यार आमकां खबर ना. खंय म्हूण आमी वयता ही गिरेस्काय, आशा आनी दुडू घेवन. You are the Master Lord, you are the King. Let the laws of the land be decided by you. बोगस आमकां आमी ह्या संवसाराचेर रासवडकी चलोवपाक सोदता जाल्यार बोगस आमकां सोम्या आमी ह्या संवसाराचें निसंतन केलां जाल्यार बोगस आमकां सोम्या आमी हे कायदे पाळूंक ना देखून. Hear my cry, O Lord, attend to my prayer.
And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. That is higher than I. That is higher than I. That is higher than While there are laws and rules that we need to follow, there are many times that we also need to act as judges. When we act without any justice towards others, as it is said in the book of James, chapter 4, verse 12. Who are you to judge your neighbor? Who do we think we are? So quick to notice someone else's faults and overemphasize them. How many of our inner thoughts are actually judgments? We are easily tempted to give good opinions and bad opinions on others. We set ourselves up as judges because deep down this makes us feel better. Showing the false steps of those around us is a way to convince ourselves that we are better than others. But Jesus asks us not to judge each other. He is very clear. Do not judge, so that you will not be judged. For in the way you judge, you will be judged, and by your standard of measure, it will be measured to you. Why do you look at the speck that is in your brother's eye, but do not notice the log that is in your own eye? Or how can you say to your brother, let me take the speck out of your eye, and behold, the log is in your own eye? When we judge, we are refusing to be merciful with our brothers and sisters, which means we separate ourselves from the mercy that we will receive from God's forgiveness. For the one who has shown no mercy will be judged without mercy. Let us spend a few moments and ask ourselves, how do we stop judging those around us and begin to live in mercy?
start with, we must have the desire to change and then entrust this wish to the Lord. We can also grow in awareness of what drives us most to judge another person. Could it be anger, envy, last and most importantly, we can offer specific acts of mercy by doing a favor, maybe saying something nice, apologizing, or a silent prayer, especially for those who are frequent victims of our judgment. In faith, we should praise the Lord for who they are, even if they don't clearly see it. Then little by little, the Holy Spirit will purify our heart, illuminate our vision, and make us capable of using our judgment, distinguishing lies from truth and good from bad without actually judging people. For thou hast been a shelter for me and a strong tower from the enemy. And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 सगळीं आमी जण एकल्याक आमकां दिल्ले कायदे पाळटा. मानून घेवया जायते फावटी आमी चुकी करता, आमच्याच कायद्या आड आमी वेता. हाचे बोगसणे हाची काकलूत आमी आयज मागल्या, सदांच मागूंक जाय. पूण आमचे मदें जायतीं आसात जी कायदे पाळटात, जावं ते धर्मीक कायदे, भावार्थाचे कायदे, देशाचे कायदे, राज्याचे कायदे. आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचे कायदे, आमच्या धंद्याचे कायदे, जाणटी तशींच भुरगीं लेगून जायतीं जाणां आसात आपले कायदे पाडटात. Follow rules.
आमी घोडी चिंतता हांव जायत कायदे पाडून आमकां कितें मेवता एक सादें जिवीत मेवता आनी सादें जिवीत जिवन आमी कितें करतले हांव काय जाल्यार भावानो आनी भयणानो जेजू एक सादें जिवीत जियेलो नाका जालेले कायदे ताणें पाडूंक नात पूण फावो ते कायदे ताणें पाळले आनी एक सादें जिवीत जिवंक तो पावलो कितें मेवता जाल्यार हांव सांगता सूख मेवता खुशालकाय भोगता आनंद मेवता कायदे पाडून हांव चुकीची वाट चलूंक ना हें सगळें चिंतून सासणाच्या जिविताक घडये हांव पावतलो तर दुनिया आयज जितले जाण कायदे पाळटात तांचे पासत हांव आर्गां दिता मे बी एट द लेवल ऑफ स्टेट आमचे अधिकारी आमचे पुलीस आमचे मिनिस्टर आमचे गव्हर्मेंट सर्वर्स ऑल द सिटिझन्स ल्हान भुरगीं देखून इस्कॉलान कॉलेजीन घरान एंड एज अ मिडल मॅन समाजांत कायदे पाळटल्या पासत दुनिया आयज तुका आर्गां दिता आमचे सगळ्यांचे जिवीत तूंच सुफोड करताय देखून तुका आर्गां दिता तुका वाखाणटा अशेंच स्वतान चलूंक बरो तो मार्ग विचून काडूंक आमकां तूंच बळ दी तूंच दुनिया आदार दी Hear my cry, Lord, attend to my prayer from the ends of the earth. Will I cry out to Thee? And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 सुमयाद देवा म्हज्या मनीसांव
कितलेंय हांव करूं तें तुज्याहून व्हड जावन येजो. कितली एकमूत म्हजी वापरूं ती तुज्याहून श्रेश्ठ जावंकूच नजो. Whatever I might think, whatever I might plan, whatever I might conclude, or whatever I might decide, none of it will be greater than what you do, Lord. तुजी उतरां सर्वश्रेष्ठ, तुज्यो करण्यो सगल्यो पदवेदार, तुझे निर्णय सगळे नितीचे. ह्या पासत दुनिया ह्या वेळार आमचें काळीज मन उगड. Open our hearts and our minds to your word, O Lord. तुझे उतर आमच्या कानार सादली. तुज्या उतरान तुजी नीत, तुजी जाणवाय, तुज्या उतरांतल्यान तुझे कायदे आमचे भितर लाभय. तुझे उतर आयकूंक दुनिया आमी तयार आसा. आमचे लागीं ह्या वेळार उलय. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law, till all be fulfilled. Ye have heard that it hath been said, an eye for an eye, and a tooth for a tooth. What think ye? He is guilty of death. But I say unto you that ye resist not evil. But whosoever shall smite thee on thy right cheek, turn to him the other also. And if any man will sue thee at the law, and take away thy coat, let him have thy cloak also. And whosoever shall compel thee to go a mile, go with him twain. Give to him that asketh thee, and from him that would borrow of thee turn thou not away. Ye have heard that it hath been said, thou shalt love thy neighbor, and hate thine enemy. But I say unto you, love your enemies. Bless them that curse you. Do good to them that hate you. And pray for them that despitefully use you and persecute you, that ye may be the children of your Father which is in heaven. For he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and on the unjust. For if ye love them which love you, what reward have ye? Do not even the publicans the same? And if ye salute your brethren only, what do ye more than others? Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. तुझें उतर सोम्या, म्हज्या पावलांक उजवाड. तुझें उतर सोम्या सासणाच्या जिविताचें. तुज्या उतरान तूं आमकां कळीत करताय. समूर्त काडून उडोवंक वा मोडून उडोवंक तूं येवंक नाय. भोगोर ती शांती पावोवंक तूं आयलाय. कित्याक समूर्त बरी, समूर्त जिवीत दिवपा खातीर केल्ली आसा. समूर्त
आमकां आनी देवाक एक दवरचे पासत केल्ली आसा. समूर्त आमकां दुसऱ्या मनशां कडेन एकवटीत सांबाळून केल्ली आसा. I have come not to abolish the law, but to fulfill it. संसार सरपर्यंत एक तिकळी पासून हे समृद्धीतली ना जावची ना. ह्याच देवाच्या उतरान दुनिया तुज्या पांयाशी आमी दवरता. आमचे काळजाचे उल्हास खरेपणी दुनिया कायदे जेन्ना आसात आमच्या फायद्याचे जावंक जाय आसले, पूण सोम्या पडे ह्या कायद्यां खाल आमी जायतीं जाणां चिड्डोता, चेपता. भोव करून जी कोण कायदे पाळटात तीं, कायदे पाळिनात तीं फकत सांपडटा तेन्ना घडये खास्त भोगतली. पूण दुनिया जी कोण कायदे पाळटात तांकां पळय, दिसाच्या दिसाक कसले कश्ट त्रास. हे कायदे पाळून गेल्ले कडेन, प्रमाणीक जावंक प्रयत्न केल्ले कडेन कितले त्रास, कितले कश्ट, कितल्यो आडखडी. सादे कायदे जे सरकारी कचेरींनी वचून आमी पाळपाक जाय, जावं आमकां घर बांदूंक जाय तेन्ना, जावं आमची भाटां बेसां बसोवंक जाय तेन्ना, वो जावं आमची जमीन आमच्या बऱ्याक उजार करूंक जाय तेन्ना, वो आमचें कितें मोडलेलें आसा, तुटलेलें आसा तें सारकें करूंक जाय तेन्ना कायदे पाळून गेल्लो फायली मुखार वचना. कायदे पाळून गेल्लो बोळसान हात घालून लॉन्च दिल्या बगर फायली तपासून येना. कायदे पाळून गेल्लो पूण जांच्या हातीन पदवी आसा तांचो गुलाम जाल्या बगर म्हजें काम जावचें ना, असल्यो वस्तू दाखयल्ल्यो आसा दुनिया. जाल्यार कायदो कित्याक पाळचे आमी कायदे? होय, तुज्या उतरा प्रमाणे कायदे पाळचे आमचें जिवीत आमी निठायेर घालूंक, आमचें जिवीत शांत करूंक, आमच्या जिविताक बरेपण मेळूंक. पूण पळय दुनिया, जायते कायदे नवेच जातात आनी आमचेर ते चिड्डून मुड्डून घातलेशे दिसतात. देखीक पळय दुनिया, वॅक्सीन, कोविड-19, वेगवेगळे तरेची वॅक्सिन्स आयज मार्केटान भितर सरल्यान, आयज हेल्थ सिस्टमान भितर सरल्यान. कायदो, पूण कायदो फोर्सार करिना. भोव करून ताची म्हायती सारकी नासतना, भोव करून जेन्ना रिसर्च सारकी कंप्लीट जावंक ना, तरी आसतना सगल्यांनी करूंकूच जाय. जे कोणाक करूंक खुशी ना तांकां पासून करिना जाल्यार जायत्यो आडखडी आसात. गव्हर्मेंट जॉब मेळचो ना, वो गव्हर्मेंट जॉब करता जाल्यार तो कंटिन्यू करूंक जावचो ना, वो भायर वचूंक मेळचें ना. ह्या पासत घे, तूं समजूं ना समजूं, वॅक्सीन घे. कायदो तशेंच कायदे जायते जाणांनी आपणाक जाय ते भाशेन तांचो दुरुपयोग केल्लोय दिसती पडटा दुनिया. आनी कायद्याचे रक्षक जे आसात ते आपली तोंडां बंद करून ओग्गी आसात. पळय दुनिया, देखीक आमचे भोंवतणी आयज सृश्टीचें कितलें निसंटन जायत आसा.
पण आपणाक जाय थंयसर बांदता, दोंगरार जाल्यार दोंगरार, दर्यार जाल्यार दर्यार. कायदो पाडूंक सोदतले कितलींय कंप्लेन करूं, पयशांनी तोंड बंद केल्लें आसा. दिसती पडना कायदो कुड्डो जाल्लो आसा. वो कायद्याक लूप होल्स आसात. वेळ काडटा आनी तूं वेळ काडटा म्हणल्यार कायद्याचे रक्षक ताचेर एक्शन घेतात म्हणल्यार निसंटन करपी गेले निसंटन करीत जाल्यार कायदो कित्याक दुनिया. ह्या कायद्या वरवीं आमकां बरेपण मेळूंक जाय आसलें, थंयसर आमच्या मनार आयज हे दुबाव कित्याक, आयज आमचेर हो दबाव कित्याक. कायदे समोर होय आमी पाळूंक खुशी आसा, पूण हे कायदे पाळटा आसतना दुनिया आनिकूय कितल्यो आडकोडी. आमी कायदे पाळूंक सोदता, पूण जी परिस्थिती तूं आमचेर धाडटाय दुनिया ती आमकां कायदे पाळूंक सोयेक दिना. मोदें दुयेंसां, मोदें आमकां समजना तसलीं दुयेंसां, तातूंत भितर आमच्यान हाताळूंक जायना तसलीं. आमच्या जल्मान त्या मरणान पासून वो आमच्या गर्भ संभवान ते आमच्या मरणान पासून म्हणल्यार अदीक बरें. गर्भ संभवल्लो आसा. आयची टॅक्नॉलॉजी संभवलेलो गर्भ कसो आसतलो, कितें जातलें हें पळोवंक आनी ताचे विशीं आदी फुडेंच प्रेडिक्शन्स करूंक आमकां सवलती दिता. दोतोर सांगतात जावचो आसा तें भुरगें सवें उमकें जातलें, जावचें आसा तें भुरगें उमके भाशेन जातलें. उमके भाशेची कॉम्प्लिकेशन्स आसात. उमके तरेची कॉम्प्लिकेशन्स घडूंक शकतात. जायते फावटी जें कितें आयकता तें बरें दिसना. अशें आमच्या भुरग्या सवें घडत समजून घेवंक जायना, मानून घेवंक जायना. कायदो आसा. भुरग्याक जल्माक हाडपाचें, भुरग्याक नाटक करपाचें कायदे. दुनिया तुज्या कायद्या शिवाय दुसरो कायदो सारको न्हय. तुजो कायदो जिविताचो कायदो दुनिया. आनी जिविताचो कायदो जरी तर तुवें दिला जाल्यार आडकोडीन, त्रासान, कोश्टान, दुबावान जो कोण थीर रावता ताका तूं सांडचो नाय. कायदे आमचे सृश्टी सवें जे आसात ते पाळूंक येता आसतना आयज दुनिया आमकां दिसती पडटा ग्लोबल वॉर्मिंग, क्लायमेट चेंज. उमकें करूंक जाता पूण तें करीत जाल्यार क्लायमेट चेंज वाडटली हें आमी जाणा. पूण कायदो आसा, बंद करूंक जायना. द लॉ अलाउज. असल्या संदर्भान दुनिया खंय आमी वेता, खंयचे कायदे आमी पाळचे, खंयचे आमी नाकारचे. आमच्याच जिवितान, आमच्या गोराब्यान आमचेच पासत आमी मांडून दवरलेले कायदे आसात. उमके सुवातेर आमी वेची ना, उमके वस्तू आमी करची ना. वो थोडेशें बरेपण आमी सदांच उमकें करतले. उमक्या वेळार घरान भितर पावतले हांव, उमक्या वेळार आमचे मागणे बाराबर करतले हांव, उमक्या वेळार बसून जेवतले हांव. सादे कायदे. दुनिया पळय, तूं ते पळोवन घे. जावं आमचे खासगी ल्हान ल्हान कायदे वो आमचे व्हड व्हड देशाचे आनी आख्ख्या विश्वाचे कायदे.
तुझे भगोर नात दुनिया. They cannot stand without you. And that's why, Lord, we ask you, lift us up. आमची कायद्याची पद्दत आणि आमचो कायद्याचो सिस्टम, द लॉ ऑफ आवर सिस्टम हॅज फॉलन डावन. आमी नोकडो आमी खंय वेताव ती. आमी नोकडो आतां आमी जें कितें पाड घातलेलें आसा, निसंटन केल्लें आसा, तातूंतल्यान कशीं भायर सरची ती. वी हॅव नो सोल्युशन्स, लॉर्ड. The only solution is in you. And that is why we say, let the Lord decide. Not me, Lord, not I. Not as a consumer, not as a lawmaker. No, not me. Let the Lord decide. तू निर्णय घे. आमच्यान जायना, कित्याक आमी हे निर्णय घेता आसतना चुकीचे घेता, निसंटनाक पावता. तूं घे. ह्या पडलेल्या संवसाराक, ह्या पडलेल्या समाजाक आनी ह्या पडलेल्या मनशाक दुनिया तुज्या हाताक धरून उबार. यू रेज अस अप, लॉर्ड. आमकां वयर उबार. आमकां पेकय. आमकां वाट दाखय. आमचेर उजवाड घाल. आमकां तुज्या मार्गार व्हर. When I am down and know my soul so weary, and troubles come, my heart burden me, then I am still, I wait in the silence until you come and say you are with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. When I am down, I know my soul's so weary. When troubles come, my heart burden me, and I am still, I wait here in the silence until you come and say you are with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. Raise me up to more than I can पेकय दुनिया आमकां तुज्या कायद्यान. तुजो आशिर्वाद आमी मागता. बो पवित्र त्रित्वे आमकां तुजो आशिर्वाद दी. ह्या वेळार सगळींची आपणा पासत माग म्हूण आमकां सांगला दुनिया, तांकां तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. जायतीं जाणां आसा, तरी आसतना थोडीं नांवां अनिका, रॉयस्टन,
जायतीं जाणां आसात दुनियाक कश्टवतात, आपलें नांवूय सांगूंक पावूंक ना, तांकां तुज्या गोपान आसरो दी, पेकोय तांकां, गोड धर तांकां ह्या वेळार. तुजो हात तांकां लाय जेसू, तुजो हात लावन तांकां पेकोय, तांची मनां शांत कर. सगळींची कोण बरी नात ह्या वेळार वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी वा आपल्या घरांनी कश्टवतात, भियेल्लीं आसात, तांकां दोनया तूं हात लाय. टच देम लॉर्ड, हील देम. तुज्या पवित्र रोगतान तांकां वेडो घाल, तुज्या रोगतान तांकां बांदून दवर, तुज्या रोगतान तांकां पेकोय. Let your blood flow into them, Lord. Our blood might be contaminated with virus. Our blood might be infected with so many diseases. Let your blood flow into us, Lord. तुझे पवित्र रगत आमचेर रुखोय, तें तुझे रगत आमचे भितर व्हांवून दी दोनया. तुज्या रोगतान आमकां पेकोवणी दी. बापा, पुताक, पवित्र आत्म्या, वंदन, दिनवास, महिमा, कित्याक आमकां आयज पासून राखल्यान, सांबाळल्यान, आमकां निवळ केल्यान. ह्या पासत दुनिया बापा, पुता, पवित्र आत्म्या, आमकां हात लाय. तुजो आशिर्वाद आमी सोदता. ह्या वेळार आमचे हात उक्ते करून भोव करून आमी दुसऱ्या पासत मागता. वी प्रे फॉर अदर्स, लॉर्ड. Those who are in need, those who are in trouble, look at them. Thank you for everything that you have given to me. You have protected me, Lord. But at this moment I pray for others. म्हाका तुवें राखलाय, सांबाळलाय दुनिया. घडये मातशें वयर सकयल जाल्लें आसा, तरूय आसतना तुवें म्हाका राखला, सांबाळलाय. पळय तांकां जी खरेंच ह्या वेळार तुजे गरजेक सांपडलेलीं आसात, सोम्या तांकां पेकोय, तांकां हात लाय. Pray for others at this moment. Pray for others. Hold them in your hands, Lord. Touch them. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. You love me, Lord. I love you. Thank you, Jesus. Praise you. Praise you, Lord. Heal me, Lord. Touch me. Touch us all, Lord. Touch us all. Hold us in your hands, Lord. Thank you, Jesus. Praise you. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Hosanna to your name, Lord. You are my Lord and my God. You are my Lord, Jesus. Tu mozo sumi. Thank you, Tu mozo Deus. Hallelujah. Jesus. Jesus is the name above all names. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Heal me, Lord. Heal us, Lord. Heal your people. Touch your Lord. Touch us, Jesus. Save us by your Lord. तुझ्या कायद्यात तुझे समृद्धी आपला सोडोई दुनिया. Release us from the bonds of this earth. Release us from the bad paths, Lord. Save us from those who want to finish us, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord. I adore you and I worship you. You are my Lord and my God. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I trust in you, Lord. I trust in you. Jesus, I trust in you. हांव तुजेर विश्वासता दुनिया. हांव तुजेर विश्वासता. आनी म्हजे हात उक्ते दवरून ह्या वेळार तुजो आशीर्वाद घेवून दुनिया हांव तयार जाता. I am ready to receive your blessing, Lord.
Bless me. Bless the world. Bless my family. Bless my place. Bless my land. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार When I am down and know my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still, I wait here in the silence until you come and sit a while with me. When I am down and know my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still, I wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong and I am on your shoulders. You raise me up to know that I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong and I am on your shoulders. You raise me up to know that I can be. Father, in my life I see you are God who walks with me. You hold my life in your hands. Close beside you I will stand. I give all my life to you. Help me, Father, through it through. Jesus, in my life
see you are God who walks with me. You hold my life in your hands. Lose beside you, I will stand. I give all my life to you. Help me, Jesus, to be true. Spirit in my life I see. You are God who walks with